केजरीवाल हांगा आयल्या आनी ताणें एलिगेशन केल्लें आसा की 13 वर्साचें करप्ट गव्हर्मेंट तुमी सोंपोवपा खातीर आतां पावलां उबारची पडटलीं. हॉनेस्ट पॉलिटिक्स दिवपाचें काम फक्त आम आदमी पार्टी करता. केजरीवालान तरी हें सांगचें न्ही. करप्ट सरकार तेजें असलें म्हणून ताका दिल्लीच्या लोकांनी ताका घरा धाडला. त्या मनशान हांगा येवन आमच्या सरकाराचेर उलोवचें न्ही. ट्रान्सपरन्सी आनी डिजिटलायजेशन्स म्हज्या सरकारान जे रिफॉर्म्स केल्या हे इतके पयलीं केन्नाच करूं नासले. त्या खातीर आय एम शुअर की म्हज्या सरकारात जे आसा एखादी दुसरी चूक हांव ना म्हणना की जो इन्सिडंट जालो इट इज एन एक्सिडंट म्हणपाक काय हरकत ना. तेज्या फाटल्यो सगळ्यो गजाली हांवूय आयडेंटिफाय करीत आसा आनी जो पनिशमेंट ह्यो सगळ्या खातीर जातल्यो. बट केजरीवाला सारकेल्या मनशाक जो करप्ट आनी जो भितर गेला तेणी येवन म्हज्या सरकाराचेर उलोवचें न्ही अशें म्हाका दिसता. बट एट प्रेझेंट ताका दिसूंक लागला आसतलें की बरेचशे म्हणजे आमचे थोडे कडेन फायट्स जी आसा ही आम आदमी पार्टी कडेन आसा म्हणून तांकांय दिसूंक लागलां आसतलें थोडे कडले सीट आमी जिखता म्हणून कदाचित म्हणजे माजी मुख्यमंत्री हांगासर आयला आनी तो ग्रावंड लेवलाचेर येवन कॅम्पेन करता अशें दिसपाक लागलेलें आसा. तुम्ही पळयतात GNH.